गोंयचें जेवण खाण इस्तिमसांवाचें. आतां हांव, म्हजी आवय, म्हजो बापूय, म्हजी घरकान्न आमी खतखतें खातात, तांबडी भाजी खातात, भेंड्या भाजी खातात, अळसाण्या तोणाक खातात, मुगा गांठी खातात, सुके खारे बांगडे खातात, सुकें नुस्तें. पूण म्हाका अशें लक्षान आयलें की आतां आमचें फुडलें जनरेशन म्हणल्यार म्हजो चली, चलो, तांकां हें खावपाक मातशें वयर सकयल जाता. तांकां वेगळेच पदार्थ जाय. सो म्हाका दिसता की हे सगळे गोंयचे ऑथेंटीक प्रॉडक्ट जिते उरचे प्रत्येक रांदचे कुडीन, जिते उरचे आतांच्या जनरेशनाच्या आवय आनी बापायनी हे प्रोमोट करचे, भुरग्यांनी हे खावपाक बंद करचे न्ही. सो प्रत्येक गोंयच्या रांदचे कुडीन हे सगळे पदार्थ गोंयचे जिते उरचे म्हणून हो म्हजो एक प्रयत्न, हेतू आनी एक हंबल इनिशिएटीव. वी टू सी दॅट आज हांगा इन द रेंज ऑफ 180 आमी अंदाज प्लॅन केल्लो. वी वर एक्सपेक्टींग की प्रत्येक कॅटेगरीन एक 25 or 20 into 4 कॅटेगरी आसात, म्हणजे अंदाजान 80. पूण डबल न्ही, ताज्या परस 180 पदार्थ आसा हांगा. आनी खरें हांव बायलांचें अभिनंदन करता. तांणी बऱ्या तरेन फक्त करून हाडूना, बरे तरेन डिझायन केला आनी बरेच तरेन हो जालो म्हणून म्हाका आनंद जाता. The voice for Goy.